रिएक्शन जाली कितें तरी ते आर्ग्युमेंट जाले कितें इशू कितें हरशी तो आमच्या बोगदा प्रॉपर्टी आहा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान थंय स्टोर्स आसा थंय केबल्स आसा थंय केबल कोण तोडताले कोण सोरो पिवन मातशें हें करताले म्हणून ते तांणी आमचे कंपाऊंड वॉल तोडल्या आनी बार्राक बीन वाट केल्या सो आमी ते आमच्या मनीषा राज्याध्यक्ष म्हणटा ते एई आनी दिव्या म्हणटा ते जेईथे आशिल्ले तांणी म्हाका ते कोण हें आसा म्हणून ते बंद करपाक लायले ते सगळे एक्सेस आमच्या इलेक्ट्रिसिटीन येता आनी ट्रेसपास करून सोरो पिवन केबल चोरता आनी कितें मस्ती करता सो आमी ते आज बंद करपाक गेल्ले तर आमी बंद करताले तेन्ना कोण 4-5 जाण दादागिरी करपाक लागले आमचे कडेन बंद करनाका देन वी कॉल्ड द पुलीस आनी पुलिसांक आपयले 2 PSI येयल्ले ते सगळे आशिल्ले देन MLA केम आनी आमी हांव केबल ते बरे केबल काडटालो भायर ते म्हाका काडनाका म्हणपाक लागलो तूं ते स्टॉप कर म्हणपाक लागलो आनी हें तो बोगदा बार्राक आनी तूं तो सोरो पिवन आमच्या लोकांक त्रास करता तांकां तूं आमकां बंद करनाका म्हणटा इज नॉट करेक्ट न्ही आनी MLA कमींग एंड फायटींग फॉर द कॉज अरे तूं आमच्या हितून ट्रेसपास करता तें बरोबर न्हय न्ही बरें आमकां ऑर्डर सांग आमकां दिल्या 2 बंद कर म्हणून सांगलें आमी बंद करता आमच्या हितून ट्रेसपास करता तुजी ती रायट टू वे न्हयच ताका वे आनी 4-5 वाटो आहा तूं आमच्या हितूंतल्यान तुका लागीं पडटा म्हणून थंय इल्लिगल बांदलेल्या घरांक वचप इज रॉंग न्हय वोट बँक पॉलिटिक्स तुम्ही करा पण आमच्या हितून येवन एक्सेस करून ते सोरो पिवन आमच्या बायलांक गाडयो मारप बोगदा बाराक लागून ते दिवप फोटो पळय तूं बंद करूंक दिना आतां थंय आनी हांवें व्हिडिओ केला आनी हांवें टोल्ड म्हाका कितें बंद करपाक इट इज अ ट्रेसपास वी आर फायलिंग एन FIR ऑन दॅट सो FIR फायल करता तुमी हय आमी करता ते ट्रेसपास करून तांणी थंय आमच्या बायलांचे ते आडयले तेजेर बसले ते येवन सगळे व्हिडिओज दवरले आमी लायव्ह केला तुमकां कितें म्हटलें हांवें आमचो व्हिडिओ आसा न्ही हांवें टेकन द व्हिडिओ म्हाका म्हणपाक तो आतां केबल आमचे केबल तोच काड म्हणटालो पूण आमकां टायम मेळूंक जाय न्ही काडपाक सो हांव ते काडटालो आमच्या प्रॉपर्टींतले आमचे केबल MLA आमकां भितर येवन सांगता काडनाका म्हणून हांवें गॉट अ व्हिडिओ इट इज अ सिंपल टोटल ट्रेसपास इन अवर प्रॉपर्टी बाय एवरीवन आनी कोण व्हडले गुंडा थंय येता आनी कितें करता आनी रावता थंय न्हय आशिल्ले थंय म्हजे कडेन फोटोग्राफ्स आसा कोण ते हांव वळखत ना आमच्या हितून ट्रेसपास करून तांकां रायटूच ना भितर अटॅक केलो ना अटॅक म्हणजे दे स्टॉप अस फ्रॉम अटॅक म्हणजे कितें थंय तेजेर बसप म्हणजे इट इज गव्हर्नमेंट सर्वंटाच्या हितून हें करप न्ही वी आर फायलिंग एन FIR हाऊ लॉंग दिस दिस इज नाव लॉंग टायम दे आर डुईंग इट अ वीक ट्वायस थ्रायस वी ट्रायड टू हिट मागीर आमी पुलीस प्रोटेक्शनूय मागलें पुलीस प्रोटेक्शन दिल्लें तेन्नाय तांणी तें केलें आतां सुद्दां आमी आज गेले तेन्ना वी कॉल्ड द पुलीस बट नथींग कूड हॅव हॅपन आमच्या प्रॉपर्टीन ते येता सो FIR कोणाचेर करतले सर आतां ते कोण तो एकटो आसा कोण बसलेलो थंय सगळ्यांचेर करतले आमी कोणें आमकां हें केला तो ते कोण 2-3 जाण आशिल्ले तांचेर करतले आमी FIR Have you told your officials about this? I have told and I have instructed and I was going आमच्या प्रॉपर्टीन बंद कर म्हणून आमकां सांगलेलें 4 तांचे ओपनिंग केले तांणी 4 तितूंतले 2च बंद करता म्हणले आमी 2 सुद्दां सोडटा म्हणून पूण ते 4य ओपन 4 ते आमच्या प्रॉपर्टीन येवन 12 बीन ओपनिंग इज नॉट करेक्ट न्ही सर भायर आनी कितें आहा भितर आनी कितें घर आसा 12 आसा आनी ते सकयल्याच सायडीक वाटो दुसरो तांकां आमच्या हितूंतल्यान भितरल्यान वाटो न्हय आमची प्रॉपर्टी आनी आमचें सामान आसता आमी ते स्टोर बांदता फाल्यां चोरले जाल्यार कोण जबाबदार आनी सगळे बेबदे भितर येतात थंय येता पिवपाक आनी तांकां ते फोडून कंपाऊंड वॉल तो बार बोगदा कोण तो बार फोडून आमचे कंपाऊंड वॉल भितरल्यान हें करता हें कितें आनी ते एक्सायज वाले कांयच करना आनी हाणें कितें सांगलें तुका हाणें म्हाका सांगलें हात लावं नाका आनी कांय करूं नाका आनी असेंब्लीन कितें आय डोंट नो वॉट ही हॅज टोल्ड हांवें ते रेकॉर्डिंगान दवरला तेजें सो एक्शन तुमी बंद करता तुमचे कितें एरिया आमी आतां पुलीस प्रोटेक्शन मागता आनी फाल्यां पडटे आनी पळयता तो दिना जाल्यार वी वील से आनी ही हॅज सेड वील स्पीक टू CM न्ही CMान खंय करूं नाका म्हणलां आय डोंट नो ना वी हॅव टू स्पीक तो जर तशें सांगता इट इज कम ऑन द रेकॉर्ड न्ही आनी कितें आमचें इल्लिगल जर आमी तुका इल्लिगल जर अशें सगळें करपाक दिलें आनी केबल बिबल आमकां काडपाक आनी चोरपाक दिलें आनी बार्रांक जर अशें ओपन इट इज व्हेरी बॅड फॉर अस सो तुमी तुमचे 2 दिसांनी कारवाई करून तुमी आमची कारवाई चालूच आसतली नाल्यार हांगा तूं जाणा आमी कितें करता ते जाल्यार हांगाच्यान दुसरे कडेन वचप म्हणजे लास्ट फ्यू डेज आमी पळयता की जे केबलाचो इशू जालो इंटरनेट केबल इशू तितून अरे तो केबल सोड वो आमचो इलेक्ट्रिकल केबल मरे आमचो केबल बरो चोरता म्हणून काडत ते दिना वॉट आय वॉन्ट टू आस्क यू फाटल्या दिसांनी तो एक इशू जालो तितून तुमी काम करता म्हणून काम केलें सडन तुमकां दुसरे कडेन रिलीव केलें आयज तुमी काय हें करता तुमी दाखयलें काम करपा नाका लोकांनी तोय तेच म्हणटा लोकांनी करूंक नाल्यार हांवें करपा नाका हांव म्हजें काम करता मरे सांग नाका करून आतां सोडलें आनी आयलो पूण हांवें दाखयलें न्ही बाबा तो आडयता आमच्या भितर येवन even MLA cannot do such things stopping us. He should have gone to the correct authority like chief and told him आम्ही सगळे टेंडर काढला आम्ही केला आम्ही सगळे करपा जाय आम्ही कामां आमच्या हितून करता आनी सगळे आमच्या हितून ट्रेसपास करप सगळ्यांक ट्रेसपास लागता
पूण ते कोण आतां ते सामकेच आमकां त्रास करताले तांचेर आमी एफआयआर तुम्ही अशे आमदारांच्या दबावाचेर येतले अशे आमदार जे हे करता आज कितें केलें तुमी पळोवंक ना व्हिडिओ आहा मरे पळय आनी तुमीच थरे आनी बार बोगदाक बीन दिवप वांटो एक लोकांक भितर बार सगळी इल्लिगल बांदला मरे थंय आनी आमी वांटो दिवप आनी ते येवन थंय बसतात भितर आमच्या प्रॉपर्टीन रातचे पितात आनी केबल चोरतात आनी ते केबल काडनाका म्हणटा सर कंप्लेनान तुम्ही MLAकूय पार्टी करतले ना कंप्लेन एमएलए वॉज हे एमएलएक आमी पार्टी करचे ना एमएलए हॅड अ रायट टू टेल अस बिकॉज ही इज द एमएलए ऑफ दॅट हे ताका करचे ना बाकीचे कोण आशिल्ले पळय थंय गुंडा कोण 2-3 जाण आशिल्ले आनी बाकीचे तांकां करतले कितले ऑफिसर आसले तुमी ते म्हजे बरोबर 10 ऑफिसर आशिल्ले म्हणजे ऑफिसर प्लस आमचे स्टाफ आशिल्ले तर 2 दिसांनी परत तुम्ही हे करतले चालू तुमचे आय विल आस्क फॉर प्रोटेक्शन आमी पोलीस प्रोटेक्शन आज मागून आशिल्ले पोलीस आयिल्ले दॅट्स वाय वी हॅव आस्क्ड इट थँक्यू थँक्यू सर